वास्को 10 ऑगस्टाक 125वा श्री दामोदर सप्ताक जावपाचो आसा। ह्या सप्ताक लोकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळटा। सप्ताचे पूर्व तयारेचेर चर्चा करपा खातीर सरकारी खात्यांकडेन पालिकेची खाशेली बसका जाली। पळयात। आम्ही 2-3 गोष्टी म्हणजे क्लियरली आज कौन्सिलाकूय सांगल्यात की एक तर हो सप्ताह बरो जावपा खातीर तुमी भायर टॉयलेट्स सगळ्या कडेन दवरप हें खूब गरजेचें आसा। म्हणजे सिटीन जाल्ल्या कारणान एकदां ते टॉयलेट्स नाशिल्ल्या कारणान जे फेरयेकार येतात नाल्यार थंय तांचे बरोबर कोण लोक येतात ते बिल्डिंगेनी घुसतात आनी थंय घाण करतात। सो ते जावपा न्ही खातीर आमी नॉर्मली सपोज 5 टॉयलेट हाडटात, ह्या फाटी आमी सीओ आनी चेअरपर्सनाक रिक्वेस्ट केला की एटलीस्ट 20 टॉयलेट तरी हाडून सगळ्या स्पॉट्सांनी दवरचे आनी ते तुमी पयलेच सगळ्या लोकांक सांगून दिवचे फेरयेवेल्यांक खंय खंय दवरल्या ते। सेकंडली फेरी ही स्ट्रिक्टली 7 दिसाचीच आसची। 7 दिसाच्या वयर ही फेरी वचची न्ही, कित्याक सगळ्या मुरगांवकारांक मागीर ताजो त्रास जावचो न्ही। दामोदराचो सप्ताह आमचोय बी सप्ताह इतल्या वर्सां आमी बऱ्या भशेन करतात। सो एक 7 दिसाचो सप्ताह म्हणटा तो 7 दिसाचो आसता, ताच्या भायर तो आसचो न्ही। 7 दिसां भायर तेंय बी आनी एग्री केल्यात। खुबश्यो गोष्टी हेल्थ डिपार्टमेंटाक सांगला तुमच्यो सारक्यो रेग्युलर चॅक्स आसपा जाय म्हणून। फायर डिपार्टमेंट म्हणजे सगळे डिपार्टमेंट पुलीस बी आसा तांकां जी नॉर्मली इन्स्ट्रक्शन दिता ताच्याकून ह्या वर्सा 125 वर्सां आशिल्ल्या कारणान चड लोक येतले आनी त्या खातीर सगळ्यांक आनी इल्ली काळजी घेवपा खातीर आमी सगळ्यांक सांगला। गव्हर्मेंटा सायडीन जाता तितलो सपोर्ट आमी हाजेय पयलो दिल्लो आसा आनी आतांय बी दिल्लो। 108 एम्बुलन्स आसूं नाल्यार फायर ब्रिगेड आसूं हे सगळ्यो एक्स्ट्रा प्रमाणात हांगा दवरप, कित्याक चड गर्दी जातली जाल्यार चड दवरप। हे सगळे गव्हर्मेंटा थ्रू आमी सपोर्ट दितलेच आनी आमी सप्ताह कमिटीकूय सांगला तुमचे आनी कितेंय सजेशन्स आसा ती तुमी आमकां दिवची, आमी हें करतले। सो अशें करून एक बरी मिटींग आज म्युन्सिपालिटी चेअरपर्सनान घेतल्या आनी बरो रिजल्ट येतलो ताचे बद्दल दुबाव ना। प्लास्टीक युजेज जी आसा ताजेर प्रामुख्यान आमी आज डिसायड केला की प्लास्टीक युजेज सिंगल यूज प्लास्टीक जो आसा तो मॅक्सिमम यूज करचे न्ही म्हणून म्युन्सिपालिटी वील बी व्हेरी स्ट्रिक्ट ह्या फावटी आनी जाता तितले प्लास्टीक आमी युजेज करपाक दिवचे ना। हांव लोकां कडेन ह्याच हातून रिक्वेस्ट करता की जे लोक येतात आनी प्लीज क्लॉथ बॅग्स वापरचे। सप्तकाची 125 वर्सां ताका आमी शतकोत्तर रौप्य महोत्सवी वर्ष अशें म्हणून आमी सेलिब्रेट करपाचें केल्लें आसा आनी तेजे खातीर आमचे सेंट्रल कमिटीचे अध्यक्ष प्रशांत जोशी हांच्या फुडारपणा खाला एक आमची स्पेशल आमसभा जाली आनी तितून श्री परेशभाई जोशी हांकां अध्यक्ष म्हणून काडलेले आसा उत्सव समितीचे आनी तेंच्या अध्यक्षते खाली हो न्हू आमी हो 125वो सप्तक व्हडा दबाज्यान करपाचें थारायल्लें आसा। तातूंतलें खास आकर्शण म्हटल्यार अंदू आमचो सप्तक जो आसा तो 7 तारखेच्यान सुरू जातलो ते 7 तारीख ते 11 तारीख पर्यंत। तातूंत 7, 8, 9 हे 3 दीस आमचे जे आसा हे देवळाच्या भितरच हवन जातलें। वास्को नागरिका तर्फे हवनाचो कार्यक्रम आसा। हातूंत जवळ जवळ पर डे आमचे 12 भट आसतले आनी तेंच्या उपस्थितीन हें हवन जातलें। आनी तेच बरोबर 7, 8, 9 हे आमचे 3 दीस जे आसा व देवळा समोर जे मंडप उबारतात त्या मंडपान खास गायनाचेर कार्यक्रम जातले। ह्या गायनाच्या कार्यक्रमाक आमी हे फाटी बरे गायक आमचो हाडपाचो प्रयत्न आसा आनी तेच्या नंतर आमचो सप्तक सुरू जातलो एज युजल। 11 तारखेक आमचो 10 तारखेक सप्तक सुरू जातलो, 11 तारखेक समाप्ती जातली। आता ह्या सप्तकाच्या निमतान एक आमी कितें केलां 125 वर्सां आसल्या कारणान वास्कोन आमी स्वतंत्रपथ रोड संपूर्ण स्वतंत्रपथ रोड इल्युमिनेशन करतले, लायटनींग करतले। मागीर विश्वसूर्या फुडलो जी लेन आसा ती लायटनींग करतले। FL गोम्स रोड जो आसा थंय लायटनींग करपाचें केलां। तेच बरोबर आमी लोकांक अपील केला, सगळ्या वास्कोच्या नागरिकांक आवाहन करता की आमी तुमी लायटनींग करचें, प्रत्येकाने आपापल्या घरा कडेन लायटनींग करचें, पताका लावचें आनी हे एक उत्साही आनी आनंदी वातावरण तयार करपाचें आमी तांकां सगळ्यांक अपील केल्लें आसा। हे वर्स जें आसा तें 125 वर्सां आसा त्या खातीर कितें आसा लोकूय बी चड येतले आनी कार्यक्रमय बी थोडे चड आसतले। सो वर्सान वर्स आमचो डिप्लॉयमेंट कितें आसता तो आमी करतात। सो ह्या फावटी जर गरज पडली जाल्यार आमी चड डिप्लॉयमेंट करतात आनी आमी म्युन्सिपालिटीक वर्सावळी प्रमाणे रिक्वेस्ट केला की चडांत चड वॉच टावर घालचे, CCTV कॅमेरा हे घालचे, कित्याक ईच एंड एवरी एक्टिविटी जी आसा ती ताजेर कॅप्चर जावची आनी त्या प्रमाणे आमचो स्टाफूय बी आसतना आनी आमी हें पळयतलें मेन की थंय अशें कसले एंटी सोशियल एलिमेंट्स पळय जे आसात तांचेर आमची चड नदर आसता, कित्याक चडशे प्रॉब्लेम क्रिएट करतात ते। सो आमी जे असले कोण आसात तांकां पयलींच आमी डिटेन करतले आनी तांचे कितें आसा तें एक्शन घेतले। आमी डे नायट पेट्रोलिंग करतले, स्टाफ घालतले
आनी इन कोऑर्डिनेशन विथ सप्ताह ऑर्गनायझिंग कमिटी आमी सगळे हो ऑर्गनायज करता आनी आमचे एंडेवर आसतलो की हो बऱ्यांत बरो सप्ताह जावप आनी विदाउट एनी मच ट्रबल ऑर इनकन्विनियन्स टू लोकल पीपल विजिटींग आमचे धाम बाबाचे दर्शनाक येतात. आमचे फूल हेचे आसतले आमचे ट्रॅफिक आमचे वास्को पुलीस स्टेशन स्टाफ आमचो होल सब डिविजन एरिया हे सप्ताक आमी ऑलरेडी आतां हियरींग करपाक ऑलरेडी स्टार्ट केला. लास्ट टायम आमी गोबी मंचुरियन दिलें सगळ्यांक थोड्यांचें आसलेलें बाबा गोबी मंचुरियन बॅन करपाचें आनी थोड्यांक जायी आसलेलें म्हणून आमी कितें केलें आमी FDIक सांगलें बाबा गोबी मंचुरियनाचें कितें करूया काय म्हणून तेंच्यांनी सांगलें बाबा गोबी मंचुरियन तुमी दवरता जाल्यार तांकां एक सेपरेट किचन करपाक लाय नाजाल्यार तांकां खंय तरी तुमी पयलीं रेडी करून न्ही गोबी आनी मागीर हांगा हाडून फ्राय करून विकूंक शकता. म्हणून लास्ट टायम जशें आमी केल्लें न्हू तशें आमी करतले पूण एज पर तांकां जाय अशें पण तेंच्यांनी सांगलें बाबा हें सारकें ना जाल्यार भायर मारतले. दिस टायम सिन्स इट इज 125 years लोक चड येवपाचे एक्सपेक्टेशन सो पार्किंगाचे इश्यू म्हटल्यार मेन पार्किंग जी आसतली 4 व्हिलर एंड 2 व्हिलर विल बी नियर तानिया हॉटेल. तानिया हॉटेल जो ग्रावंड आसा त्या ग्रावंडाचेर मॅक्सिमम 4 व्हिलर एंड 2 व्हिलर पार्किंग जाता. तशेंच वी हॅव रिक्वेस्टेड MMC टू रायट टू KTC कडेन भायर जो एरिया आसा पार्किंगाचो तो सुद्दां क्लियर करून पार्किंग करून दिवचें जेणे करून पीपल कमींग फ्रॉम न्यू अडे ऑर चिकालीम सायड दे कॅन पार्क देर टू 4 व्हिलर ओवर देर आनी चलत येवपाक मेळटा. आनी सेकेंड थिंग हो सद्या रोड क्लोजर आसा स्वतंत्रपादाचेर रोड ओपन आसा एक्सिस्टम रोड बंद आसा तो सप्तकाच्या टायमाचेर तांच्यांनी एक्सिस्टम केला की बोथ द लेन्स वील बी ओपन एक्सिट रॅम्पा कडेन आसा. सो स्वतंत्रपाद बंद जातलो तेन्ना आनी हो रोड ओपन जातलो. सो लोकांक व्हडले त्रास जावचे ना येवपाक वचपाक. फक्त म्हणजे एक रिक्वेस्ट आसा लोकां कडेन की ह्या ज्या धाकटे रोड आसा थंय हे फेसिलिटी पार्किंग करपाची ना जेणे करून दुसऱ्यांक त्रास जावचो ना. मेन पार्किंग आसा ती तानिया हॉटेल आसा. तशेंच आनी एक रिक्वेस्ट आसा म्हाका लोकां कडेन सगळेच वास्कोचे तशेंच वास्कोचे येवपाचें आसा लोकांचे. आतां आमचो वयलो हायवे जो रेडी जाल्लो आसा तो सुद्दां रोड यूज करपाक जाता लोकांनी आनी वचपाक सुद्दां त्या रोडांतल्यान वचपाक जेणे करून सिटी जी आसा ती आमची कंजेस्टेड जावची ना. मातशें पयस पडटलें पूण स्मूथली वचपाक मेळटलें. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार.